आयच्यान म्हजो ब्लॉग आहा कोंकणी आनी म्हजो फर्स्ट ब्लॉग कोंकणी आनी पळोवपाक शकताय आनी आयज हांव आहा स्कुलाक आनी स्कूल बेसीक आनी आयज आमच्या स्कूल आहा देंडी आनी देंडी स्टार्ट केलें पूण आमच्या स्कुलाक सेलिब्रेट करतात आनी आयज आहा कॉम्पिटिशन पळोवपाक शकतात आनी दाखयता देंडी आनी आमचे ब्लॉग पळोवपाचे आनी आयचो म्हाजो ब्लॉग आहा कोंकणी आयच्यान स्टार्ट केल्लो फर्स्ट ब्लॉग म्हाजो कोंकणी हो आनी म्हणल्यार व्हिडिओ केल्लो आसा हांवें कोंकणी करता ब्लॉग आनी मेळ्ळें तर आतां देंडी करता आनी हे पळोवपाक शकतात सगळे जाण चपलांनी खेळटाय फुटबॉल नांव सांगपार तुमगेली नांव सांगपा नाका आनी हो आमचो डॉन हो सेकेंड डॉन तो थर्ड डॉन आनी हो फोर्थ आनी कोण डॉन ना आमचे आनी हे फुटबॉल ना म्हूण हे पळय चपलांनी खेळपा लागले कोणा चप्पल ते बॉय आनी आख्खे आमचे हॉल आसा आनी पळोवपाक शकताय आनी हे पळय ते फ्रेंडा हे आसले काय म्हणल्यार चप्पल आसले आनी फ्रेंडा चप्पल घेवन खेळटाले आनी काडले आनी ते वयर माळयेर मारला आतां हे पळय कितें करता रे बॉय म्हणल्यार फुडशा बी हे लांबे काडना हे पळय हे दोन मस्ती बॉय आहा हिंगा आनी हो आमचो बॉय शामेळो झोपी आरती कॉम्पिटिशना बी ब्लॉग काडया आनी चप्पल आसले घे बॉयाले ए वयला पडशी मेळ्ळ्या वयला पडशी यो आहा सकल चप्पल काड म्हाजेर मारले ते डेंजर बॉय मर सगळे हो चप्पल काड म्हाजेर मारपा लागलो पळय या निर्भय सकलू पळोवपाक शकता आमी सकल वयताय आनी हो बॉय म्हाजो फ्रेंड गट फ्रेंड हेणी सांगलें म्हाका ब्लॉग काड म्हणून लागलो फाटीं आनी हांव ब्लॉगिंग स्टार्ट केलें बॉयज पळोवपाक शकता हो आमचो गट फ्रेंड आनी हो टाकतो आमचो देश आनी हो कोण रे रुद्र न्ही हो पळय रुद्र क्लासी बसले आसाय आनी हो पळय येयलो म्हाजे बराबर आनी पळोवपाक शकता कितलो पावस पडटा तो गायज पळोवपाक शकताय पावस कितलो पडटा तो आनी देंडी थिंग बांदली आहा ए रुद्रा बोटींग या आनी गायज हो आहा आमगेलो नांव कितें तुगेलें वरद न्ही आनी कितें जाल तूं शिवाजी शिवाजीच दिसता पूण गायज पळोवपाक शकताय तेम थिंग आसाय आनी हांव म्हाजे क्लासी आनी क्लासीच्यान म्हाजे व्हिडिओ काडटा हांव आनी पळय आमची क्लास आनी ही क्लास आहा ही क्लास आहा एथाची आनी पळोवपाक शकताय आनी आमकां प्रायज मेळ्ळो आहा थर्ड प्रायज बघ कितें बरयता रे तुमी हो बरोवपी व्हडलो सर जाला आनी अक्षर बरयना तुगेलें पळोवपाक शकताय आनी बांदपा लागली देंडी सर बांदपा लागला ही पळय देंडी आगे जा और भी कर भाई यहाँ पर काम करते हुए हाँ सर के वालों सर दिसते मला आधी माशी ओळख काय ते यहाँ पे शो चल रहा है ये डब्बा था Hey,
ऑन करून बंद केलंय असे ऑन केला दिलो कोकणी ब्लॉग राहता पळोवपा शकता आमगे कॉम्पिटिशन आसलें आनी हांव पयलीं भायर पडलो आनी पळयात आतां आमगेलें कॉम्पिटिशन चलता अजून चलत आहा आतां सगळे 9थाचे आसा आनी मयूर आनी रिजवान विनर जाल्लो आसा पळोवपा शकता सद्या आमगे खेळून मार्कींग गेल्ली आसा आनी सर मार्कींग करता आनी आतां हो प्रोग्राम जालो तसो दहंडी फोडपाची तयारी करतले लास्ट राउंड आहा सुपरवायझर जय गेलो जय गेलो सर जय केलो सर जय गेलो हात सोड ना दोन सोड आणि असं फायनल 3 जण विनर झाले ते आणि आता परत आहा मयूर बाहेर होय हो शिवाजी आहा सूरज कसंच तू अशें करता मरे आनी पळोवपा शकता एक डस्टबीन आहा आनी तो बॉल थिंग आसा आनी तो बॉल थिंगच्यान मारपा आसा आमी डस्टबिनाक आनी तो डस्टबिनाक वयता काय म्हणून खबर ना पण ट्राय अगेन रे वय तुझ्या सायडीन अनेक गेम स्टार्ट होतात आनी पळय लायन लागली आहा तो बॉल थिंगच्यान थिंग घालपाक प्लेयराक 2 चान्स जाता मरे तुमच्यान घालपाक हो एक प्लेयराक 2 चान्स जाय ना हँग जाता गेलो हँगात गेलो हँग जात मरे तू गेलो बाय परत आली जॉइन जाऊ बाय आणि हे आतां मारताय पळय ते विनर आसाय ते विनर फर्स्ट आमगे रिजवान मारतलो माय क्लास गेलो आणि आमगे लक्ष्मण विनर जाल्लो आसा तो थंय दिसलो आणि तेच आमचे चीफ गेस्ट आणि तो आमचो सर हांव स्टुडंट कावन्सिलराचो स्पोर्ट्स रुमाचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी हो आसा स्पोर्ट्स रूम फुटबॉल आहा पळोवपा शकतात क्रिकेट बॅट बॅटरी गेली ऑन जातात बंद कर सिद्धार्थ गाइज अभी हम लोग ऊपर चढ़े थे और गाइज हमारा येलो हाउस है और गाइज देख सकते हैं
गाय आता आम्ही सगळी व्हिडिओ काढलो आसा आनी म्हाका उलोवंक मेळना व्हिडिओ भितर म्हणल्यार हांवें देवंडी फोडली आसा आनी सगळी भिजलो हा पळोवपाक शकता सगळे वले वले आनी सगळी धंय बी पडली हा आनी धुवन येयला तर स्कुलाक आनी हांव पावलो हा घरा आनी हो आमचो रेड हावस आनी येलो हावस ग्रीन हावस ब्लू हावस तशें करून आमगे स्कुलाक हावस केल्ले आसाय पूण आतां आमगे येलो हावस हर एक पाटी सगळे हितून जिखता फुटबॉलाक जिखले मागीर फायनलीक जिखले येलो सिनियर ज्युनियर ते बी जिखले आनी हो आमचो ज्युनियर सिनियर सगळे आसले आनी आमचो ब्लॉग आयचो जाल्लो आहा मेळया नेक्स्ट ब्लॉगाक बाय बाय सी गूड बाय.